बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो, आज सध्या काळाच्या 11व्या हप्त्याचो आयतार. तुमकां सुमेस्तां या दिसाचे प्रणाम पटवून जेजू बाळकाची आशीर्वादां तुमचेर मागून कार्मेल प्रेरण कार्याक आमी कार्मेलीत याजक स्वागत म्हणटा. वर्स 2. एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 17 वळी 20 आनी 2 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, देवदाराचे तिंगशेचो, ताच्या बोव उंच फांट्याचो एक तोरनो कोंबरो हांव काडतलो आनी तो एका उंच आनी उन्नत पर्वतार लायतलो. इस्रायेलाच्या पर्वताच्या शिखराचेर तो लायतलो. ताका फांटे पुडतले आनी तो फळां दितलो. एक मजबूत देवदार तो जातलो. जिन्सांची सुकणी ताचे पोंदा वस्ती करतली. पाककट्यांची हर एक जिवी ताच्या फांट्यांचे सावळेक आसरो घेतली. तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण शेतांतल्या सगळ्या रुखांक कळीत जातले. उंच रूख हांव सकला हाडटां आनी ल्हान रूख उंच उबारता. पाचवो रूख बावयता आनी बावलेलो रूख पालेसो करता. हांव सर्वेस्पोर उलयता, हांव तें सिद्ध करतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवनो नी भणिनो, जेन्ना एझेकियल प्रवाद्यान हो प्रवाद केल्लो तेन्ना इस्रायल पर्जा बारीच संकश्टाक वळख जाल्ली. बारीच कश्टांचे संदर्भ इस्रायलाक आयिल्ले. कसले कश्ट? आमकां कळीत आसा, इस्रायलाचो प्रख्यात राय जावन आसा दावीद आनी ताच्या कुटुंबांतलो 11सो राय जोआकीम. ताका सोलवयल्लें. कोणें सोलवयल्लें? बाबिलोन घरांनी. आनी ताका धरून बाबिलोनाक व्हेल्लो. रायाक मात्र न्हय, ताची सांगाता ताच्या लोकांक. आनी हे एक नॅशनल डिझास्टर म्हणून येता. राष्ट्रीय अनाहूत. पळया, व्हडलें एक अनाहूत जालें जाल्यार जावं पुरो आवर येवन, पावस बऱ्यान येवन, आवर येवन जायतो नश्ट जालो जाल्यार तेन्ना गव्हर्मेंट कितें करता? दिस इज एन नॅशनल डिझास्टर. म्हणजे तें एका गांवांत जाल्लें जावंक पुरो, पूण ताचो परिणाम इतलो की सरकार म्हणटा हें एक राष्ट्रीय दुरांत. म्हणजे तुमकां आतां समजलें की तो समस्यो कितलो व्हड गी म्हूण. तशेंच घडलें हांगा. आनी असल्या संदर्भार इस्रायल लोकांचो भावार्थ दंडोळ्ळो. सामान्य न्हय गे. कितें गे म्हळ्यार देवान दाविदाक अशी एक भासवणी दिल्ली की तुजी संतत ससनाक बाळटली, तुजी पदवी ससनाक उरतली. पूण कितें जालें आतां? जोआकीमाक, दाविदाच्याच कुटुंबांतल्या रायाक पदवेतावन सकला उडयल्लो. कशें ह्या दिसांनी
जड वारें पावस बारी आसा नेंगी आनी बरें वारें आयलें जाल्यार कितें जाता, रूख थोडे पोटी पाळा समेत हुमटून पडटात. तशें ह्या जोआकिमाक पोदवेतावन, ताच्या आसनातावन, ताच्या राज पोदवेतावन काडून उडयल्लें. अशें म्हणटाना देव खंय आसा? मागीर कालें देवान दाविदाक बसयल्लें. हो सत उलयता गी, ह्या देवाचेर आमी पातयेवन जियोवेत गी. असली जायतीं सवालां तांच्या मतींत उदेतात. सामान्य तें आमकांय तशेंच जाता न्ही गी. आज म्हाका एकली स्त्री केन्यातावन मेसेज कर म्हणटा, फादर हांव इतलें बरें करून वेता, पूण म्हज्या घोवान म्हाका सांडलां आनी भाडें भरूंक जावना, त्या देखून म्हज्या घराक बीग घालां धन्यान. हांव आनी म्हजो पूत आसा आनी आज आतां म्हाका भयणीगेर वचोचें, भयणीगेर न्हिदचें, कित्याक घरान न्हिदोंक जायना. आनी म्हाका इतलें बेजार जाता की हांव राती न्हिदल्या वेळार हांवें आनी म्हज्या पुतान मरोचें म्हणून म्हाका भोगता. कितें अशें म्हाका जाता? हांव सगळ्यांक कुमोग करूंक वेता, हांव बऱ्यान म्हजी जिणी जियेता, पूण देवान म्हाका कितें अशें करूंक सोडलां? हुनियाळ रेकॉर्ड करचे पयलें त्या भयणीची मेसेज आसली. पळया, कश्ट संकश्ट येतना असलीं सवालां येवची सामान्य. आमी विचारल्यांत आसतलीं असलीं सवालां. आनी इस्रायल पोरजाई आज तसलेंच सवाल विचारून आसा. आनी तेदना देव एझेकियल प्रवादे मुखांतर सांगता की ना, हांवें म्हजी बासोवणी विसरूंक ना, ती हांव पाळटलोंच. कशें? तो म्हणटा, देवदाराचे तेंगशेचो ताच्या भोव उंच फांट्याचो एक तोरनो कोंबरो हांव काडटलो. देवदार इस्रायल गांवांत बारीच उबारायेक वाटचो एक रूख, इंग्लिशांत सीडर म्हणटात. आनी देव म्हणटा, असल्या एका रुखाच्या फांट्याचो एक कोंबरो हांव काडटलो आनी एका उंच उन्नत पर्वतार लायतलो. ताका फांटे पडटले आनी तो फळां दितलो आनी एक मजबूत देवदार तो जातलो. जिन्सांची म्हणजे विविध नमुनेची सुकणीं ताचे पोंदा वस्ती करतलीं. पाकट्यांची हर एक जिवी ताच्या फांट्याचे सावळेक आसरो घेतली. पळया, तर हो फांटो कोण? दुसरो कोणी न्हय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, दाविदाच्या संततेंतावन जल्मल्लो जेजू क्रिस्त. आनी ताणें ह्या संवसारी सर्गींच्या राजाचें बी वंपलें आनी तें वाडटा. आनी आयच्या वांजेलांत सांगलेले प्रमाणे सासवाच्या बिया परी आसलें तें राज्य वाडटा. आनी जे कोण जेजूक स्विकार करता त्या रुखाच्या सावळेंत सुशेग घेता. कितलें आपुरबायेचें वासप पळया मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. कश्टां संकश्टान आसतना कसली एक बुजवणू, कसलें एक धैर्य, कसली एक आशा आमचे थंय उपजयता पळया. देव आमकां सांडून घालिना, ताका आमची विसर पडोंक ना, पूण तो आमच्या बगलेन आसा आनी जें कितें ताणें बासतिल्या तो ती पाळटलोच. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी आमच्या जिविताक कितें शिकचें? जायते फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट येतात, संकश्ट येतात. ते एका फाटल्यान एक. आमी मोग केल्ल्या मनशातावन आमकां तिरस्कार मेळटा. आमी बरें करूंक गेल्यार आमकां वायटच फाटीं येता.
बरी उतरां उलयल्यार आमकां कोटेच इनाम मेळटा. देव कित्या असली संगती आमकां घडोवंक सोदता. त्या केन्याच्या स्त्रियेन विचारलेले बरी, देव कित्या म्हाका अशें परीक्षा करता. पूण मुखार भवन आनी भयणीनो, जेजूचेर भरवोसो दवरलेलो निराशी जावचो ना. म्हाका कितलेय कश्ट आसूंक पुरो, कसली नालिसाई म्हाका भोगूंक पुरो, पूण देव आमकां सांडून घालिना. इस्रायल प्रजा असल्या संकश्टांत वळख जाल्ली, पूण थंयसर सैती देव तांचे थंय भरवोसो उपजोसो करता. आनी त्या जेजू थंय आमकां सावळी आसा, त्या जेजू थंय आमकां सवस्तकाय मेळटा, त्या जेजू थंय आमकां आसरो आसा. आनी त्या जेजूच्या मुळांत आमकां जीव आसा, रक्षण आसा, भद्रती आसा. तर आमी निराशी जावचे न्हय, भरवोसो सांडचे न्हय, देवाक सवाल घालचे न्हय, बगार ताच्या भरवोशान जिवीत जिवचें आनी धैर्यादीक जावन मेटां काडची. भवन आनी भयणीनो, आज बापोयांचो दीस, फादर्स डे. आनी ह्या संदर्भी पापा फ्रांसिसान दिल्ली एक शिकोवण, त्या शिकोवणेंतलो थोडो अंश तुमचे मुखार दवरूंक आशेता. तो म्हणटा, हर एक कुटुंबाक एक बापोय जाय. बापोय जाय म्हणटाना न्हय मात्र नांवाक बापोय जाय, बगार ताणें ताच्या बायलेक लागीं आसूंक जाय, ताच्या भुरग्यांक लागीं आसूंक जाय, आनी तांच्या सुखांत दुखांत, पिडेंत भलायकेन आनी कश्टां आनी संतोशान सांगात दिवंक जाय. पण जायते फावटी आमचे बापोय नांवाक मात्र बापोय जावन आसतात. पूण पापा म्हणटा, ना, बापायन नांवाक मात्र बापोय जावन आसचे न्हय, नीज बापोय जावन ताणें काम करूंक आसा. आनी तो म्हणटा, तुमी भुरग्यांक लागीं आसूंक जाय. ते वाडटाना, ते खेळटाना, ते शिकताना, ते न्हिदताना, ते दुखांत आसतना, ते जायते उलयतना, ते वगेच आसतना, ते भियेताना, वा तांणी वायट मेट काडटाना, तुमी तांच्या सांगातच आसूंक जाय. म्हणजे बापोय भुरग्यां सांगाता आसूंक जाय. म्हणजे भुरग्यांचो सांगात, बापायचो सांगात भुरग्यान अनुभव करूंक जाय. मुखारसून तो म्हणटा, सांगाता आसचे म्हळ्यार भुरग्यांक तुमच्या मुठी भितर दवरचे न्हय, तुमी तांकां कंट्रोल करचे न्हय. बगार कंट्रोल केलें जाल्यार भुरगीं वाडनात. कंट्रोल केलें जाल्यार भुरगीं वाडनात. बगार तांचे सांगाता तुमी आस जंय, तांकां स्वतंत्र दी जंय, आनी तें स्वतंत्र तांणी बऱ्यान गळसूंच्याक तुमी मार्गदर्शन दिजे. कंट्रोल म्हळ्यार कशें, उठ रे म्हणटाना उठोचें, बस रे म्हणटाना बसोचें, तशें न्हय. मोगान तांकां सांबाळचें, तांणी सूख केल्ल्या वेळार ती कित्या सूख म्हूण तांकां समजयचें, आनी तशें करनातले बरें मार्गदर्शन दिवचें. तें जावन आसा एका बापायचें काम, म्हणटा पापा फ्रांसीस. आनी म्हणटा, बापायनी सोंसणीकाय सांबाळचें, सोंसणीकाय सांबाळचें, आनी तांणी राग करचें. भुरग्यांच्या वाडवळे खातीर, तांच्या येळगे खातीर तांणी सोंसणीकायेन राखचें. तांचे थंय दयाळय आसूंक जाय, तांचे थंय उदार मन आसूंक जाय, आनी तांचे थंय मोवाळाय आसूंक जायची म्हणून पापा म्हणटा. आनी म्हणटा, बापोय जावचें तितलें सुलाभ न्हय, भुरग्यांक वाडोवचें तितलें सुलाभ न्हय, आनी त्या देखून बापोयांक देवाची गरज आसा. म्हणजे तांच्या जिवितांत देव आसूंक जाय. आनी
बापाय सर्गींच्या बापातावन ही कुरुपा ना जाल्यार भुरग्यांक चलोवचे थंय बापोय निसरून पडटा, तो बरवसो सांडटा आनी हे न्हय मात्र बापायाक भुरग्यांक बगार कुटुंबाकच मारेकार म्हणटा. आपुरबायची शिकोवणो पापा फ्रांसिसान आमकां दिल्या. त्या देखून मुगाळ भाऊ आनी भयणीनो, आज आमच्या सर्व बापायां पासत आमी मागया, आमच्या पाप्पाचो, डॅडीचो, बाबाचो उडास काडया. मोगळा बापा, आज आमी आमच्या संवसारी बापोयांक तूं आशिर्वादीत कर म्हूण तुजे लागीं खालतेपणी आमी मागता. कित्या म्हळ्यार तुजो मोग, तुजी दयाळाय, तुजें बेसांव, तुजी सकत, तुजी जाणवाय ह्या आमच्या बापया मुखांतर आमी अनुभव केला. ह्या खातीर अर्गां तुका. आज आमी आमच्या बापयां खातीर मान बगायता, तांची मोहीम, तांची वडवीक आमी उसारता. कित्या म्हळ्यार तांचो जीव, तांची न्हीद, तांचें सूख तांणी सॅक्रिफायस केला आमचे खातीर. आमच्या पिडेंत आमी भलायकी जोडिशें तांणी केल्या. आमी भियेल्ल्या वेळार आमकां धैर्य दिला. आमी वायट वाटेन मेटां काडटना आमकां तांणी मार्गदर्शन दिलां आनी अशें सारक्या वाटेक हाडलां. आनी अशें आमी क्रिस्ती भुरगीं जावन वाडोवंक तांणी जायतो त्याग, सॅक्रिफायस केला. ह्या खातीर आमी तांकां दिनवासता आनी हाका भरपूर मापान तूं तांचेर देणी वत म्हूण आमी मागता. पूण मुखार बापा, जायते फावटी आमचे बापोय आपणाची जबाबदारी पाळचे थंय सुकोवन पडल्यात. थोडे फावटी बापोयनीच भुरग्यांक वायट देखेक ओडून व्हेल्ले आसा, वायट देख दिल्ली आसा. मात्र न्हय, जायते फावटी बापोयनीच आपणाच्या बायलांक मारन बडोवन भुरग्यां थंय बे आनी विशेष रितीचे नकारात्मक चिंताप उद्देशीं केला. मात्र न्हय, जायत्या संदर्भांनी बापोयांनी तांच्या दुवेचेर अत्याचार केल्लें आसा. असलीं जायतीं निदर्शनां आसात. जे कितें तुवें बापोयांक मिसावन दिल्लें तें संपूर्ण तरान पाळचें तें जायते बापोय सुकोवन पडल्यात. ह्या खातीर आमी तांचेर तुजी काकुळट मागता, तांचेर तुजें भोगसणें मागता. फाटलीं घडितां परत्यान मोतीक हाडिनासतना तांकां भोगसून मुखार वचोंक आनी कुटुंबाचें बरेंपण आशेवंक आमकां तूं आदार दी. वय मुखार बापा, कुटुंबाच्या बापायन मात्र न्हय, आमकां जायत्या जाणांनी बापया सारको मोग दिला, मार्गदर्शन दिलां आनी निस्वार्थीपणी आमचे खातीर ते वावुरल्यात. जावं पुरो आमची शिक्षकां, जावं पुरो आमचे याजक, जावं पुरो कुटुंबांतले हेर सांदे बापया सारको मोग तांणी आमकां दिला. तांचेर तुजी आशिर्वादां आज आमी मागता. सांगतच बापा, जायते जण काजरी दादले बापयाच्या देण्या खातीर मागोन आसात. कुटुंबांत भुरग्यांच्या देण्या पासत लाल येवन आसात. असल्या दादल्यांक बापयपणाचें भाग दी. तांच्या कुटुंबांत भुरगीं फावो कर. त्या कुटुंबांत भुरग्यां मुखांतर संतोष, समाधान, तृप्ती, दादोसकाय तूं तांकां फावो कर. अंतरलेल्या आमच्या बापयांक तुज्या हातांत आमी ओपशिता. तांकां तुज्या गोपान घे. सासणीक विशय फावो कर आनी तांचे सांगता आमी सोमेस्ता एक दीस तुका रूप पळोवंक तूं आमकां फावो कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक फावो. सर्वेस्परा तुका दिन वासूंक तुज्या नांवाची कीर्त गावजोवंक फावो.
फांत्यार तुजो मोग आनी रातीचें तुजें विश्वासीपण वर्णूंक फावो महोन्नत देवा. सर्वेस्परा तुका दिन वसूंक फावो. नितीवंतू काजरा माडाबरी वाडटलो, लेबनॉनच्या देवदार रुखा भाशेन वयर चडटलो. सर्वेस्परा तुका दिन वसूंक फावो. सर्वेस्पराच्या घरांत रोयलेलें तें आमच्या देवाच्या आंगणांत वाडटलें. प्रायेचें तरी फळ दितलें. सारान बोरोन पाचवें जावन उरतलें. सर्वेस्पोर नितीवोन म्हूण पासारतलें. तो एकलोच मुछें कडाप, ताचें तें ना कपटपण. सर्वेस्परा तुका दिन वसूंक फावो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर, प्रत्येक जावन सर्व बापयांचेर आपलो आशीर्वाद वतूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रवीण फ्रँक, सिस्टर जोएन ऑफ आर्क, दोगांय कर्मेलीत, कॅरल डिसोजा बेंगळूर तावन, लोविटा डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, रुजार फर्नांडिस कुमटा दोनीहಳ್ಳ तावन, आयुष मृणाल मिनेज काटीपಳ್ಳ तावन, सनोद लोबो शंभूर तावन, शांती करवालो बासरूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवादीन मास्टर अर्चित डिसोजा ताने मुंबई तावन, जेन्सिन डिसोजा विले पार्ले मुंबई तावन, जोकिम डिकुन्ना वाकोला मुंबई तावन, वलेरियन फर्नांडिस मूडबिद्रे तावन, अलिस डिमेल्लो मुंबई तावन, माणिकमेरी कोयमुत्तूर तावन. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सास्तीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिता शालिनी लोबो, हाँगकाँग तावन. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो आयतार हांव मागतां. सर बापयांक बापयांच्या दिसाचे सुभाशय हांव पाठयतां. फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत यासक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें.